Binani workers who are unhappy with the working conditions and terms of employment in the factory visited the Mapsa police station. They said that the matter comes under the Labour Commissioner, according to the company advocate. They also said that the salaries of the new employees had risen while their salaries are stagnating. Also, there are no facilities for having food or toilet facilities at the factory. The workers said that they have been agitating for the last 18 months, but today the company has formed a third union. The workers are being threatened and harassed, workers alleged. I am the police station. I am a Nyaya Makpar. There is an advocate. I am a labor. बहुत माझा आन्सर यांका दिवपाचो आसलेलो बिनानी थिरबी कंपनीचे कामगार आम्ही हांव वायस प्रेसिडेंट माझे नाव गोपाळ बाबाजी गावर हांव म्हाका दिसता लास्ट 18 वर्सां क्रॉस चली काम करता जाल्यार आयज आमी कंपनी कडेन COD दवरलेलो आमचो चार्टर डिमांड 18 महिने जाले आमचो चार्टर डिमांड चालू आहा आयज आमचे जे मॅनेजमेंट आहा तांकां लाखांनी पगार आहा पण आमकां हा अजून पर्यंत 35,000-40,000 पगार जायना आमचे 20 वर्सां 23 वर्सांनी कामगार काम करता तांकां आमकां 23,000 हे 35,000 पगार क्रॉस जायना आनी हे मॅनेजमेंटाक जे 6,000 किंवां 17,000 जॉयन जाल्ल्यांक 7 लाखां वयर सॅलरी 6,000 जॉयन जाल्ल्यांक 3,500 वयर सॅलरी आनी आमचे जे कामगार 2,000 जॉयन जाल्ली तांची सॅलरी अजून 40,000 जायना म्हणजे हांकां कितल्या तरी पटींनी पगार वाड आहा आनी आमी जेन्ना पगार मागपाक वयता तेन्ना हे आमकां सांगतात कंपनी लॉस कंपनी कडेन दिवपाक जावपाची न्हय इतली सॅलरी तुमकां म्हणा आनी आयज 18 महिने जाले आमचो COD चालू आसतना हे कंपनीन आयज आपूण सपोर्ट करून आमच्या मदलेच कामगार काढून एक पॅड युनियन रेडी केला 20 जणांचे पॅड युनियन रेडी केला आनी हे 20 जण आहात ते आयज आमच्या कामगारांक धमकोवपाक लागल्या तशीच ही कंपनी आमच्या कामगारांक धमकोवपाक लागले आहा हे आमकां हॅरेस करता आमी मुतोंक वयता जाल्यार फाटल्यान येता आमच्या आमी शांतपणान काम केलें अजून पर्यंत कसलेच कंपनीचें नुकसान करूंक ना तरी आसतना हेंच्यानी आतां हे तिसरे युनियन करून आमच्यान अन्याय केल्लो आसा आनी कॅन्टीन जें आसा पळय कॅन्टीनच्या बाबतींत उलयत जाल्यार तुमी च्या तुका घेवचें ना आमच्या कॅन्टीनान जेवणाचें सोडूनच घाला तुमकां जेवण सुद्दां जेवता न्हय तुमी हे सकाळी जेवण आहा आनी ते आमच्या लायकीन ना फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा.